बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सुरवातेचीं उतरां. इंग्लेज भाशेन आमी अशें म्हणटा, God governs the world but prayer governs God. ह्या दिसांनी संवसारभर लोक कोरोना व्हायरस ह्या भिरांकूळ पिडेक लागून सगलोच आकांताक सांपडला. एके वाटेन जायतीं आमचीं भावा भयणां हे पिडेन कश्टवतात जाल्यार दुसरे वाटेन जायतीं आमचीं भावा भयणां हे पिडे वरवीं मरून गेल्यांत. असले परिस्थितींत आख्खो संवसारभर लोक मागणे उपास करून देवा लागीं काकलूत मागता. मागण्या आनी देवाच्या उतरा विरेत कसल्याच वायटाचेर आमच्यान जैत व्हरूंक जायना. सायबीन माय मागण्यान थीर आसली आनी देवाच्या उतराक सदांच खालती रावली आनी हाकाच लागून ती सगळ्या आव्हानांक फुडो करूंक पावली. तर आयज आमी तिचे मजतीन आमची कांय मागणी हुस्के खंती संतोसाचे घूट नियाळून देवा बापाक उबारुया. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी प्रितुमेच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर्भ सांबावलो, आंकवार मोरयेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेलोल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या हाताक बसला, थंयथान जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळण्या पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पयलो गूट. देवाचो पूत तिचे कुसवेन येतलो म्हूण गाब्रिएल दुतान आंकवार मरेक खबर दिली आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गोरबेस्त जाली. देवाचें उतर. आनी पळय, तुजे सोयरेक एलिझाबेथीन उत्तर पिरायेर एका पुताचो गोर्भ सांबाळ्ळा आनी वांजती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलेलें कांयच ना. नियाळ. मीरा, म्हज्या शेजारणीक फाटीचे कोंड्याचो प्रॉब्लम आसलो. ती जायते वैजाशी गेली, पूण तिका कांयच बरें दिसूंक ना. शेवटी ती बॉम्बे हिंदुजान हॉस्पिटलांत गेली. थंय वैजांनी तिका सांगलें, तिची परिस्थिती भोव गंभीर आसा आनी तिका बेगोबेग ऑपेरेसांव करचें पडटलें. असल्या वेळार तिणें भावार्थान जेजूक उलो मारलो आनी ती ऑपेरेसांव करिनासतना बरी जाली. मागणें. हो गूट आमी सगल्या तरेचे पिडेक लागून गंभीर परिस्थितीचेर पावल्यात त्या आमच्या भावा भयणां पासत भेटोवया. आमचे बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळण्या पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, भोगोस आमकां, निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली, सगल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर, बकरू चड गरज आसलेल्या. हांव माये, यो माये, घे आमकां तुज्या कोपान, घे आमकां, घे आमकां, घे आमकां तुज्या कोपान. दुसरो गूट. आपूण गोरबेस आसतना आंकवार मारिया आपले सोयरेक एलिझाबेथीक भेट करूंक गेली आनी तिचेशी 3 म्हयने रावली. देवाचें उतर. हांव तुमकां सोत सांगता, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भाव भयणी मदल्या एकल्याक जें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. नियाळ. सुभाष चंद्र बॅनर्जी 82 वर्सांचो जेन्ना तो आयकता की हो संवसारभर लोक कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टता म्हूण. तेन्ना तो सगलोच दुखाभरीत जाता. आपणा लागीं तर कांयच करूंक जायना, पूण हांव जाता ते भाशेन चड न्हय जाल्यार थोडो तरी म्हज्या पयशांचो आदार दितलो असो तो चिंतता आनी 10,000 चॅक चीफ मिनिस्टर्स फंड हाका काडून दिता. ही एक ल्हानशी भेट जायत, पूण ती दुसऱ्यांक उत्तेजन दितली. आयज हजारांनी लोक वेगवेगळे तरेन गरजेवंतांक आनी कोरोना व्हायरस हे पिडेक सांपडलेल्यांक आदार दितात. आमचें दान वो आदार केदोय जावं, तो व्हड जावं वो ल्हान जावं, व्हडा मोगान आनी काळजान दिवया. इंग्लीश भाशेन अशी एक म्हणणी आसा, where there is a will there is a way. मागणी. हो गूट आमी सगल्या दोतोरांक, नर्सींक आनी आमच्या भाव भयणांक जीं आपलो कसलो ना कसलो आदार सहकार दितात तांचे पासत भेटोवया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजे तायेचा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजे तायेचा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजे तायेचा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजे तायेचा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजे तायेचा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजे तायेचा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजे तायेचा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजे तायेचा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजे तायेचा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजे तायेचा वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ मुझे जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली सगल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर, बोकरू चड गरज आसलेल्या. हांव माये यो माये घे आमकां तुज्या कोपान, घे आमकां, घे आमकां, घे आमकां तुज्या कोपान. तिसरो गूट. आंकवार मारिया बालका जेजूक बेल्या नोगरांत जोल्म दिता. देवाचें उतर. मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. कित्याक मागतात तांकां मेळटा, सोदतात तांकां गावता आनी दारार मारतात तांकां तें उगडटलें. नियाल. म्हजे भाचयेक लग्न जावन 7 वर्सां पुर्यान तांकां भुरगें नासलें. व्हडल्या व्हडल्या वैजांनी पासून आशा सोडून दिली, पूण तिणें आनी तिच्या पतीन आपलो भावार्थ सोडूंक नासलो. दीस रात रडून देवा लागीं मागत रावली. 7 वर्सां उपरांत देवान तांकां देझेंब्राचे तिसवेर एका पुताचें देणें फावो केलें. मागणें. हो गूट आमी भुरगीं नासलेल्या काजारी जोडप्या पासत भेटयतना जीं कोण गोरबेस्त आसात तांणी भुरग्याक बरे भाशेन जल्माक हाडूंक बापाची कृपा मागुया. आमचे बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळण्या पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, भोगोस आमकां, निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली, सगल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर, बोकर चड गरज आसलेल्या. हांव माये, यो माये, घे आमकां तुज्या कोपान, घे आमकां, घे आमकां, घे आमकां तुज्या कोपान. चवथो गूट. आंकवार मारयेन बालका जेजूक देवाक भेटोवचे खातीर जेरुजालाक व्हेलो आनी सिमांव नांवाच्या भागिवंत आनी देव भिरांतीच्या मनशान ताका आपल्या हातांनी घेवन देवाची तुस्त केली. देवाचें उतर, बरें झाड बरीं फळां दिता आनी वायट झाड वायट फळां दिता. बऱ्या झाडाच्यान वायट फळां दिवं नजो, न्हय म्हूण वायट झाडाच्यान बरीं फळां दिवं नजो. नियाल. संजीव हो ओ क्रिस्ती भाव जेन्ना ताणें जेजूक अणभवलो तेन्ना ताणें पवित्र स्नान घेतलें. आतां तो क्रिस्ती भावार्थ आपल्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक दिवंक बारी वावुरता. देखीक, आपूण एक देव संदेशकार जाता, मिसाळाच्या गांवांनी वचून गरिबांची सेवा करता. मागणें. हो गूट आमी आमच्या कुटुंबांनी जायती देव आपोवणी तशींच देव संदेशकारांक फावो जावच्याक भेटुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे, देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे, देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे, देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे, देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे, देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले, सोरोस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले, सोरोस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले, सोरोस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलवले, सोरोस्पोर तुजे तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगस आमकां निवार, आमकां कोणाच्या उज्यांतली सगल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर, बोकर चड गरज आसलेल्या. हांव माये यो माये, घे आमकां तुज्या कोपान, घे आमकां, घे आमकां, घे आमकां तुज्या कोपान. पांचवो गूट. परबेच्या दिसा आपले आवय बापायक कळनासतना भुरगो जेजू जेरुजाल्यांक फाटीं रावलो आनी 3 दिसां उपरांत शेस्त्रां मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करूंक मेळ्ळो. देवाचें उतर. हांव बरो गवळी, बरो गवळ्या मेंढऱ्यां पासत आपलो जीव दिता. नियाळ. मेल्वीन नांवाचो एक तरणाटो वायट इश्टा मदें पडून एका दिसा बणकोनींत पडटा. एक दीस एक याज्ञीक बणकोनींत भेट दिवंक वेता आनी जेजू बऱ्या गवळ्या वयर इल्लोसो नियाळ करता. तेन्ना मेल्विनाचें काळीज मन बदलता. तो सगलोच दुखाबरीत जावन रडटा आनी याज्ञिका लागीं आपलें एक बरें कुमसार करता. तो आपल्या कोटें जिवीत सोडून दिता आनी जेजूचो गवाय जाता. जेजू बरो गवळ्या आमा पापयांक केदींच सांडिना, पूण आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां बगर बगर संदी दिता. मागणें. हो गूट आमी वाट चुकोन पयस गेल्यान आनी जिवितांत सांडल्यान तांचे खातीर भेटयता आसतना आमची एसएससीचीं भुरगीं जीं आपली परिक्षा दितात तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्या पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा, ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागीत मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ मुझे जेजू, बोगस आमकां निवारण कायमपणाच्या उज्यांतली सगल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर, बोकरू चड गरज आसलेल्या. हांव माये, यो माये, घे आमकां तुज्या कोपान, घे आमकां, घे आमकां, घे आमकां तुज्या कोपान. नमान राणी, काकुतीचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी एवेचीं बालकां तुका उलो मारतांव. ह्या दुखाच्या खोंडांत सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थतांव. आमचेर दयाल शेरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाली आनी मोगाल दुलोब आंकवार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंती देवाचे माये, आमचे खातीर माग, जेजून भासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. The Rosary is my favorite prayer. It is a marvelous prayer. St. John Paul II. मोगाला जेजू, तुजे माये सांगाता आमी हो इलोसो वेळ तुज्या संतोसाच्या गुटांचेर नियाल करून मागण्यान सारला. जेजू, तूं जावन आसाय भोव मोगाल आनी काकलुतसार. आयकून घे दोनया आमचें मागणें आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां गरज तें दी. आमेन. देवाचो आदार सदांकाल आसूं आमचे तांय. अशें जावं. सदांकाल.